काणी जिणीयेची काणी सांगून हसून सोडी दोन घडी खुशेम काढी उलून आणि हसून आम्ही लेसान सोडी. नमस्कार. दोन गडी कुशेन खडी ह्या कार्यक्रम पळयतले आमच्या सगळ्या वीक्षकांक स्वागत मागता आयच्या ह्या अवस्वराक. आयसो अवस्वर एक स्पेशल विशेष म्हणून आमकां सांगीत, कित्याक म्हळ्यार आयसो गेस्ट एक स्पेशल गेस्ट पयशिल्ल्या शिकागो अमेरिका तावन आयला. गांवांत आमकां सगळ्यांकी वळखीचो एक मालगाडो साहिती मुखेली उलोवपी बरोवपी नट या तुम्ही जे कितेंय सांगा तंतू ताचें नांव हांसता. आनी कोंकणी भौशा इतिहासांत एक अप्रूप साधन केल्लो मनीस ताचें साधन सांगूंक गेल्यार मस्त आसा. पूण हांगासर दोन गडी कुशेन काडी ह्या कार्यक्रमाक व्हरत्या गौरवान स्वागत करया डॉक्टर ऑस्टीन डिसोजा प्रभू ऑल द वे फ्रॉम शिकागो. नमस्कार. ऑस्टीन बाब, या भुरग्यांनी इस्कलान शिकनातल्या शिकागो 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 म्हणजे ते जाल्यार तुझो उडास येवन चुकी चिकागो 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 म्हणून बरेंच तशें म्हणजे उडास येवं हे. आतां तुज्या विशयान तूं सांगचें खंय दोन सुरू करचें आनी अखेर करचें म्हणून कळना. आमी उलयता उलयताना तुजें एक अनुभव कितें आसा पळय तांतूनसो तुजी वळख तूं कोलो मनीस म्हणून आमकां कळटा. आमकां न्ही मत आसा आनीक बऱ्यान कळटा. हांगासर आमच्या मोगाचे वीक्षक आसा तांकां लायव्ह पळयतात आनी जायते जण आमच्या टिवीचेर पळयतात. परत एक फावटी हांव पयले फावटी उबें रावन तमाशे सांगचे अन्नांतल्या बसोन सांगचे अन्नांतल्या बसोन या न्हिदोन ते कोण कोण मेळटा तांचेर हुंदोन आसा. म्हाका न्ही जाय की लोकांक हसोवचें म्हळ्यार बरें खुशी अशें जाल्यार हांवें हस्यांगार जावन कोंकणी नाटकांनी पात्र घेतिल्लो. पूण निमाणे अमेरिकेचें पयलें एक नाटक आसलो सोमयाचो पाशांव. पूण त्या पाशांवान म्हाका म्हज्या मित्रांनी जेजू केल्लो. वाव अशें म्हणटना तांकां अजाप बगलें वो जेजू हांसता कोण मानचेर म्हणून. पूण हांव एकदम गंभीर आसलो. पूण त्या दिसा एक घडलें घडीत न्ही जाय की म्हाका आजून म्हजे मतीक येता म्हळ्यार हांवें एकल्याचो एकल्या हास्यांगाराची पळयलें जे टिवीर आयिल्लें ताका येयलोचो संबंद आसा. म्हळ्यार जेजू जाताना म्हाका जेरबंदाचे मार मारूंक आसले आनी ह्या म्हज्या मित्रांनी त्या सुभाग गांठी घालन त्या जेरबंदाचे मार इतले मारले की म्हाका सोसूंक जावना. दुसरे दिसा पळयतना फाटल्यान पुरो रगत घेणिल्लें. कित्याक म्हळ्यार हांवें केदाळेंत नाटक न्ही एकामेका नटन करताना तांकां मारचें आसलें संतोशान कसो साय सायबा म्हणून एक दिवची ताचे पुरो ताणी भाड्यांक हाडलें. पयलीं तूं विकनेस ना ते धाडयल्लो असो आसलो. विकनेस केदाळो तूं विकनेस हांवें बरोवंक सुरू करता. हांव हायस्कुलांत आसता हांव हायस्कुलांत आसतना एकदम शिरपुटो सदां दसो म्हाका खंयच्या पंद्यांनी कोणी विचून काडिनासले. म्हाका फुटबॉल खेळाचें म्हणून भारी मोन आसलें. पूण थंयसर मेस्त्री म्हणालो नाका सायब तूं वसा नाका नी होद्रे फुटबॉल बदल घे नेणगे वंद किक कोट्रे नी सायो संगती म्हणून. तशें आसतना म्हाका ते एक अवकाश मेळोना. मागीर म्हाका पदांगांचे अभिरुच ताकाय म्हाका सेल्फ विंचून काडलो. पूण त्या दिसा सगळीं पदां गायतना हांवें पद गायलें. पूण त्या टिचेरीन म्हाका आपोवन सांगलें ऑस्टीन तूं गायतना तुज्या ताळ्या गळ्याच्यो शिरो दिसतात खंय पुरो शिरो पळयतली पूण म्हाका सांग अशें म्हणटा तेंय गेलें म्हणया. हय आमच्या पप्पाक आमी आल्तार भुरगें जाय जे म्हणून बारीस अभिरुच आशा अशें म्हणटाना ताणें विगारा लागी उलोवन म्हजे दोग पूत आसात तांकां हांव दोतोरनीक धाडटा म्हणून ताणें जायत म्हणलें आसा. दुसरें दिसा येवन पप्पा म्हणालो अळ रे तुमी परवा आयतारा धांव न्हू दोतोरनीक वचपाचे.
दोतोर म्हळ्यार तरबेती अलतरबरी हाजी आमी जायत म्हळें. पूण आमकां तितलें मोण नातलें तें वसोन गण मारूं तीं दिमी घालून किणी किणी करतात तें पुरो पळयतना तें येचें नाका म्हणून बगलें. त्याच वेळार आमचे शेजारी चार तेरके अलतरबरी जावन बसरले. आमी कितें म्हळ्यार कितें केलें म्हळ्यार एकल्यान खंयचोग एक फुटबॉल सोर नाडलो तो घेवन आमी खेदाळ्या हर एक आयतार वेचें आनी थंय आमचे पोरणे इस्कॉल आसलें मेंदुरांत ताचे तिसऱ्या कुशीन एक दोरो मोदें मस्त जागो लंबायत ते वचून फुटबॉल खेळचो आनी ते आल्तार भुरग्याचे तिरबेतीचे गरज येताना आमी सगळ्यांनी करावेचें अशेंच करून एक वर्स जालें. आनी पप्पा दर्जी टेलर आमचो पप्पा आनी थंयसर एका बायल मनशान पप्पाक सांगलें गे म्हज्या पुताक पुरवां कितें म्हणटा ताका अलतार भुरग्या विंचून काडच्या सोडलेटी वय न्ही कली सेरेमनी आसा ताका विंचून काडला ताका तुवें एक दगलो करी जे शिवयजे पप्पान वस्तू रानी हाडलें तांबडें आनी दोवें. त्या दिसा पप्पा घरा आयला अरे तुमकां कितें आमच्या बिगारान विंचून काडूं ना तुमी एक वर्स जावन तरबेती घेतात तुमकां घेता हाडला दोगलो शिवचो ना पप्पा आमकां सांगू नाका हांवें ना म्हळें. पर्फेक्शन पप्पाक राग तकलेक सोडलो शिकयता त्या बिगाराक फाल्यां येता हांव आनी विचारता भविश्या ग्रेस्ताच्या भुरग्यांनी मात्र आलता भुरगें जावचें गे एका दर्जाच्या भुरग्यान जावंक जायना गे कितें पळयचें म्हणून पात्र पप्पा पात्रा वाडे विचारता गे बिगार हाडे कितें जालें फादर म्हज्या भुरग्यांक कित्याक विंचून काडूं ना आलता भुरगें जावंक तर म्हणून तूं कोण तुजे भुरगे ऑस्टीन आनी नॉर्बर्ट कोण आमी तीं नांवां पयलीं पिड्या आयकून आमी येवंकूच ना ते पप्पा तितलो आयकतास पप्पा कठीण राग आयलो आसता घरा येवन आमकां पडलें बेल्टाचे मार पळयल्यार तुमकां जाय गी तशें आसतना तें पोखरेपण आदीं देवन आसलें. उपरांत एक आनी एक गजाल म्हाका आयले वर एक आयले वर म्हणल्यार एक 15-20 वर्सां जालीं मैसुरांत एक बिरूद मेळ्ळें आनी तें बिरूद इतलें म्हाका मत दिता हांसो आडयता की तांणी म्हाका कोंकणीचो पूत म्हणून बिरूद दिलें. कोंकणीचो कोंकण्याचो न्ही कोंकणीचो पूण म्हाका तें पळयल्ल्या दक्षीण म्हज्या मतीन आयलें बडकेचो पूत म्हणलें. आतां हें आसा तें तांणी बंद दिल्लें मानपत्र अशें गजाल पूण कोणाकी मान दिताना तें बरें एक नांव दिजे आतां तुवें सांगिल्लें बरें जालें आनी मुखार मान दिताना बरें चिंतया त्या विशयान. मागीर तुजें मेडिकल रेप जावन सुमार कारभार आसात गे न्ही. हां कारभार आसात म्हळ्यार हांव तें धाडलें तिकेशें फामाद जावन येतालो अशें आसतना सबार दाखतरां म्हजी वळख आसली आनी आमच्यान ती एक टॉनीक एक एंटायबायोटीक मागीर आनी एक तकले बडबडेक आनी पाव ताप आयल्यार ताका एक गुळी तीन तोस ती सुलाब विकूंक सुलाब आनी वय निजायकी सुलाब ती गुळयांचें नांव आसलें जेसिक NH म्हळ्यार नॉन हार्मोनल तातूंत हार्मोन्स ना ती म्हणून जेसिक म्हळ्यार एनाल जेसिक तशें म्हणटात पळय तशें. एक दीस घरा हांव कामां तावन येताना मम्मा म्हणाली धाकटो भाव मेलविन तो बरो हुशार ना कितें जालो मम्मा म्हणलें ताका दूख काय म्हणल्यार तो स्पोर्ट्समॅन स्टेटांत 100 मिटर आनी 200 मिटरांत आनी तशें हाय जंपांत फस्ट आयिल्लो ताका मसल्स आनी दुखतात खंय आनी ताप येता खंय तर जेसीक आणून न्हिदोन दी म्हणलें जेसीक आणून न्हिदोन दी वय ताका आयकलें तुवें तुका आयकलें बरीच म्हळ्यार म्हाका खेळीत नासलें ताचें गर्लफ्रेंड जेसी मम्मा म्हणटा गे हांव इतल्या कश्टांनी प्रायज खाण घेवन आयलां आनी म्हाका बाबू म्हणटाले बाबू म्हणटा हांव जेसीक खाण हांव कितें चेडवां म्हटल्यान गेल्लो जेसीक म्हळ्यार तुवें तें टॅबलेट जेसीक NH फारामोस फारामोस हांव जाय म्हणून सांगलें ना आतां सांगता इतलें
सपार सिंग घडल्यात म्हज्या जिवनांत. एक महान संगत घडल की एका याजकान म्हजेर दावो मांडलो. क्षमा अपेक्षित अपेक्षिता हय तें क्षमा अपेक्षित अपेक्षिता म्हणलो शब्द त्या वेळार कोणाकी कळी नातलो तो भारीस फामाद जालो. आनी त्या वेळा म्हाका इतले कस भोगले तें सांगचें न्ही. एक पटी एकच फावटी म्हज्या लॉयरान आपयलें ऑस्टीन फाल्यां तुवें येजस म्हणून. हांवें काल करचें थंय गाडगे पाटील म्हणून एक आसलो. खंय तो लॉयर खंय आसलो? लॉयर बॉम्बे. बॉम्बे ते एक डिलिमो म्हणून. म्हाका खबर ना तले डिलिमो आनी पक्षेर सबादरी इश्ट इश्ट म्हणून. ताणें केस मुंबय गेल्ली. मुंबय बॉम्बे गेल्ली. मुंबय त्या वेळार तो रावंक गेलो थंय बॉम्बे आनी बॉम्बे केस गेली. म्हाका सदांच्या खातीर एक दीस गाडगे पाटील लागलो थंय ना. मागीर बाळलाल बसार लागीं सारली टिकेट थंय ना. मागीर एकच वाट आसली सरकारी बसांची. म्हजो भाव तोच जेसी कणी न्ही जाल्लो ताणें म्हाका रायड दिली हांगा हांबनकट्टा बस स्टँड बस स्टॉपाक. आनी थंय पळयता व्हडली लायन आसा. ओ हो हो गव्हर्मेंट बस. गव्हर्मेंट बस कितें करचें म्हणून समजना. मागीर तो हांणी तेणें पळय लागलो आनी म्हणालो बाबू बाबू हांव बाग आतां तूं म्हज्या फाटीर चड ते जनल्यांतल्या भितर चड. हांवें तशेंच केलें. ताच्या फाटीर चडलो आनी जनल्यांतल्या भितर उडलो आनी बसका मेळ्ळी. पूण आयकल्ल्यो गाडी ससूंक जायना तसल्यो. सगळे सगळे गाडी ती लागले पॅसेंजर्स. हय तांकां म्हाका मारूंक जायना. हांव बारीक म्हणून तूं नित्रण सिंग आसलो तशी गजाल. मागीर त्या बसा भितर येवन पावलो मुंबय कशें? पावलो पावलो पावलो. त्याच वेळार म्हणजे एक प्रतिनिधीन मुंबईच्या लागले 11,000 गुडूम केले पयशे पयशे. आनी पेपराचे पयशे तूं एकाच टायमार तीन पेपरां चलून आसलो तीन चार चार. पूण एकाक आमचो बेस्प छापतालो ते युवक केंद्रीय समितीचे. बाकीची तीन म्हजी जलो काणीक मित्र मित्र. आनी कस्ता वयर कस्ट येताना कांय करूंक जायना. कित्याक म्हळ्यार हो दावो म्हणलो ह्या जेखान पर गांवांत. आनी त्याच वेळार एमर्जन्सी इंदिरा गांधीन एमर्जन्सी जाहीर केली. आनी त्या वेळार एमर्जन्सी करताना आमचो हर एक मॅन्युस्क्रिप्ट म्हळ्यार हात भरप ते जिल्हाधिकारीक दाखोवंक आसले. तो जिल्हाधिकारीच्या कचेरींत सभार आसले गुमास्त ते पळयताले की ह्या दोळ्या आपण सही घालतले कोण जाणा. पूण तांकां तांची प्राधान्यता आसली उदयवानी आनी नवभारत दिसाळी. ताका पयलें गमन दिवन उपरांत आमच्या हप्त्याळ्या पत्रांक या म्हयन्याळ्या पत्रांक सही घालून फाटी दिताले. ते तशें म्हणटाना तें पत्रां छापूंक मातसो वेळ गेलो. तुवें त्या वेळार मित्र छापिल्ले आनी आज मित्र बारी फेमस जाला न्हय. भोव मित्र हे मित्र म्हणटाना म्हाका एक वेळस आयलो. म्हणजे एका मित्राक ब्लॅक लेबल हाडिल्ली हांवें परस चार बोतली बॉम्बे एअरपोर्टांत चार बोतली काडून गेल्यो. म्हळ्यार इल्लेशें पियोन दी म्हणून खाण घेवन थंय म्हणाले ते शॉपांत तुका प्लास्टीक घालता सील करता तुवें वरयेत म्हणून तें खाण घेवन आयलो. म्हाका म्हजी लागेज गंगी येयल्ली मेळो ना त्या दिसा. तशें म्हणटाना लागेजीन घालूंक जावना. आतांच काणयेन येताना थंय मुखार पावतना ते कोण आसात पळय बेल्टार. बेल्टार ना ते बेल्टाच्या दिगेन सेक्युरिटी सेक्युरिटी तांणी म्हळें तुका व्हरोंक जायना म्हूण. वो दव दारू ले नाही सकता म्हळें. क्यों म्हणल्यार वो दारू हे ले नाही सकता म्हण. अच्छा ले नाही सकता हे तर नाही लेगा म्हणून. म्हाका ते जाला ताच्या बगलेक शिकलो तांचो सुपरवायझर आसतलो तो आसलो. ताका आपयलें इद्राय ये म्हणून. मागीर सांगलें ताका तुम दारू ले नाही सकता तो आप ले जी घर जाके पी पी जी म्हणे. ताका संतोष जालो की कितें गे. आमकां सांगलो इद्राय ये म्हणालो बॅग ला ये इद्राय ये म्हणून. आनी बेल्टा तान पयस व्हेलें आनी एका कोणशा करून तें म्हज्या कडचें बॅग काण गेलें आनी तो नपयन जालो. तुझ्या ह्या मित्राक पिवचें बघ ना ताका ताका मेळ्ळें.
तीन चार बोतली म्हणटाना म्हाका न्ही जाय की बेजार आहे बघली म्हणून पैसे बरे दिले. तुझे तुका आणि त्या बॅगां कोल एक संबंध असा विशेष फ्लाइटार येता ना तुझी इतकं बॅगा किती शॉर्ट आउट जाऊन दिली दुबई येता नाही तशें लास्ट टाइम वय म्हाका समजना हे या वर्सा तिसरे फावटी तिसरे फावटी या न्ही गेल्या वर्सा म्हणल्यार तू फेसबुकार घालताय ना बॅग मिस जाल्यार तशें जावंक पुरो तांकां राग येता पळया कितले घालता म्हणून पळया जावं की पुरो पूण पयले फावटी गेल्ले ना म्हाका इल्ले पैसे मेळ्ळ्यात मेळ्ळ्यात न्ही वय ह्या फावटी मेळटा आले क्लेम करू नाही तुवें ही फावटी क्लेम करू ना त्याच्या पयलीच्या फावटी क्लेम करू ना आतां गेल्ले अक्षेन क्लेम करचे हांगा वेळ येना बरो क्लेम करूंक तशी गजाल मागीर तुमचे वीज पत्र सुमार 5 वर्सां जावन चलोवन आसा तातूंत कांय एक स्वारस्यकारां गणितां आसात गे तुजी स्वारस्यकार गणितां कांय विशेष ना ते पूण लोक चिंता हांव मस्त पयशे करता म्हणून कितें म्हळ्यार हांव थंय जायरातां घालता न्ही तांकां उतरना थंय जायरातां धर्मार्त घालता तशें पूण स्वारस्यकार कांय ना आनी जाय की चिंताजनक संगती कितें म्हळ्यार चिंताजनक आसा वय तांचो काम मस्त आसा आनी म्हाका तें आतां सांगल्यार 2 कुशी रोडोन गाडी जायत म्हळ्यार म्हाका एक बायल आसा सो 4 भुरगीं आसात न्ही जाय की आमी सांगचे म्हज्या मित्रा लागीं म्हाका 5 भुरगीं म्हणून कितें म्हळ्यार म्हजी बायल निमाणे भुरगें रडचेच तिका आयलो फिरी फिरी जाता हांव सगळो दीस बसून म्हणजे काम करता ना हांगा हे न्ही उलय न्ही म्हणटा काल उलयचे म्हणचें हांवें पूण म्हाका म्हणजे पूण मात्र एक तूं एक इतलो कलतो मनीस की कोणें आपल्यार वेताय तूं वय वय ते एक तुजे बारी व्हडली गजल म्हळ्यार तुका काय व्हडली सार बरें ना पाहिजे म्हणून ना ना म्हाका खूब म्हळ्यार बरो वेताय हे म्हळ्यार तक्षण येता रांदला म्हळ्यार तक्षण येता आदले पुढचे हाका एकल्यान आपयल्ले हो आणि याची पतीन आयिल्ली दुसऱ्या दिसा सांगलो हांव फ्रायडे 8 वरार येत जे म्हणून जेवणाक संजेर हाचे नशीब गी घाली कोणाक तूं थर्सडे 8 वरार गेला बैले थर्सडे 8 वरार वचून बेल्ले घालून मागीर पळयताना ताणी बगलार सांगलें तुका फाल्यां आपयलें न्ही आज कित्याक आयलें म्हणून हे म्हणी म्हणना मागीर परत्यान दुसऱ्या दिसा गेला तितलो हंबल मनीस हो आमी दुसऱ्या दिसा गेल्लो वय पूण इकरा जाल्यारी आमकां जाम आण येलें ना म्हाका म्हणजे बायलांनी म्हळ्यार आमी या भोवशा आनी रांदून आसतले आमी मागीर रिक्षा कान घेवन गेल्या आनी एक फावटी हाका संजेर 8 वरांक आपयला आतां संजेर 8 वरांक आपयल्यार कितें तें जेवणाक आपोवचें विमो डायन तुका कोत्ता आपले तूं सोवरा उपरांत कोणाक आपयल्यार जेवण नासतना पाटीदान न्हय प्रवीण तवरोय तशें न्हय त्या विशयान आपले प्रवीण तवरो त्या विशयान आमी मानदिचे कित्याक म्हळ्यार ओके हाका 8 वरार जेवण आपण आमगेर घरा दोगांय गो बैल आसले रावतली हळे जेवणाक आपयला म्हाका राखा नाका जेवणाक म्हाका आमकां कांय एक्स्ट्रा करचें नाका कत्तार गेलो रिक्षार म्हाका खंय दुसऱ्या कडेन प्रोग्राम आहले सीदा 8 वरार त्या घरा वसो न्हू बरें घेवन उलो न्हू 8:45 च्या दिवन धाडला गाली फाटी आयले उपरांत कितें सत्यान सांगला थंय च्या दिवन धाडले म्हणून घरा जेवण आसले पुरो आखत्त कित्याक जाता म्हणून म्हाका कळना थोडे कडेन तशें पोर जाल्ले गेल्या हप्त्यान थंय 2 कार्यक्रमांक आपोवन आसले दोनांक वचूंक जाय आसले म्हाका पयलींचे कार्यक्रम सदां एक 8:30-9 वरारचे जाले तशें म्हणटाना थंय जेवणाक तयारी करतना हांव थंय जेवनासतना अनेक काजराक गेलो कोर्डेल थंय जेवण जाता जावनूच आसलें हांव येताना इल्लोसो तडव जाल्लो 15 मिनटां रावून पाटी घरा या म्हणटाना घर म्हजे घरान पाटी भावाचें घर एक तांगेर या म्हणटाना म्हाका कोणें म्हणी वराजें न्ही वावन हांवें इशीन तिशीन पळयताना एकलें मेळ्ळें थंय कुंदापूरचें पयलें एक नटी ना आमचे सुरतकलचे सोशिया पिंटो आतां सुरतकल पक्षगिरे ते म्हणाले कितें कोणाक सोदताय ना हांव तुका सोदून आसलो तुमी केदाळ घरा येता ते म्हणले केदाळ घरा येता ते म्हणले आमी आमचे जेवण आनी जालां आमच्या फुडें येताय की तूं हां जाय तूं म्हणले तशें तांणी म्हाका पळयलें अशें म्हणटाना थंय जेवण ना हांगा जेवण मागीर घरा येवन जेवचें पडलें आमी तुमी नातले
ऑस्टीन बाबाच्यो काणयो सांगच्यो जाल्यार आमी सांगच्यो जाल्यारूय मस्त आसात, ताणें सांगचें जाल्यारूय मस्त आसात. पूण एक ल्हानशें कार्यक्रम हांतू दोन गडी कुशेन काडचें की दोन गडीलें चिंतून काडचें सगळें आसा. कित्याक म्हळ्यार ताज्या लायफांत ताणें काडले कश्ट मिनत, पूण मागीर ताजी ती यशस्वी. तूं अमेरिकाच्या रोडार येस आय की ना? ना, थंय रावल्यार फाटच्या डॉक्टर ऑस्टीन प्रभू ते रोडार ना, ते वयर खांब्यार. खांब्यार वीज खांब्यार. ओ वीज खांब्यार तुजे नाव ऑस्टीन प्रभूचे नाव एका रोडाक दिला. वयमो येस, अभिमानाची गजल. देव बरें करूं. मुखल्या संदर्भार अवकास म्हणल्यार खंडी जावन परत ऑस्टीन डिसोजा प्रभू लागीं आनीक आमी एपिसोड करता. मोगाच्या वीक्षकांनो डॉक्टर ऑस्टीन डिसोजा प्रभू आपुट्टू एक कोंकणी प्रेमी, कोंकणी वावराडी, कोंकणी ताजें मिसांव. पयशिला अमेरिकांत आसा जाल्यारय, थंयची थंयचो तो सिटीजन जाल्यारय ताजी आपुरबायेची कोंकणी उलयताना आमकांच आमी आमकां लजेर घालतात. कित्याक म्हळ्यार तितल्या आपुरबायेन तो उलयता, विशेश थान आसा कोंकण्या खातीर, ताजी सेवा अप्रतीम जावन आसा. कितेंय प्रतिफळ अपेक्षेन अपेक्षेन आसतना ताणें ताजो वावर आतांय करून आसा. देखून ह्या कार्यक्रमाक आयिल्ल्या खातीर देव बरें करूं म्हणटा ऑस्टीन बाबू, ऑस्टीन बाब आनी तुमकांय समेस्तांक देव बरें करूं. येवच्या हप्त्यांत आनी एका कलाकारा सवय आमची आनी तुमची भेट परत जातली. पळय तर वाद आयजी वर्ल्ड 24/7. नमस्कार. दोन घडी खुशेन काडी, जिणेची काणी सांगून हसून सोडी. दोन घडी खुशेन काडी, उलोवन आणि हसून आम्ही लेसन सोडी. You might miss out on important video updates from us. Don't worry, now never miss Daijiwal TV 24/7 videos on YouTube. Follow these simple steps. Just log into YouTube, go to Daijiwal television channel and subscribe. Click on the bell icon to get daily updates. Please like and share.